Hello and welcome to Goa News Now. Friends, very recently, the Goa forward leader and supremo, Vijay Sardesai was in Vasco. आणि जो तो वास्कोन आल्लो जनता दरबारात त्यांनी एक बरे स्टेटमेंट मारलेले ऑल वॉज अगेन्स्ट मुर्मुगांव MLA संकल्प आमोणकर. कोर्टाचीही चर्चा जाल्ली and all allegations was that the MLA is trying to put hands on the court operation आणि जे लोक आसा तांकां सप्रेस करपाची तेजी तयारी चल्ला आणि in this all bargain court operation somehow will have some repercussions. तेजे उपरांत एक वर्तमानपत्रान हे स्टेटमेंटाक यूज करून they made it much bigger news saying that one MLA, that is Sankalp Amonkar, have used arm twisting techniques आणि खूपशे users आहा पळय तांकां त्रास करपाचे प्रयत्न करता. MPT also made certain statement आणि तेजेच विरोध आयज जे माझे फाटल्यान तुम्ही पळोवंक शकता ऑल big leaders म्हणून शकता नॉट लिडर्स एक्चुअली बट पोर्ट युजर्स सगळे हांगा जमा आसात. ट्रान्सपोर्टर्स, शिप स्टँडर्स अँड अदर युजर्स सगळ्याचे म्हणणे आसा दॅट MPT इज मॅन्युपुलेटिंग, मिसगायडिंग अँड ट्रायंग टू डू समथींग व्हेरी डिफरंट. आमच्या वांगडा सध्या आसा ते तुमचें नांव कितें? वसीम शेख. डायरेक्ट एलिगेशन आसा तुमच्या MPTचे विरुद्ध? 100%. कित्याक? आता आयज तुमकां सांगलेले की काल आमची एक मिटींग आपयली MPT चेअरमॅनान ऑल ट्रान्सपोर्टराक लागून. वेन आय वेंट टू अटेंड दॅट मिटींग म्हाका थंय गेलो उपरांत म्हाका अशें कळून आयलें की बाबा थंय दुसरे कोण ट्रान्सपोर्टर जे येयल्ले तांकां हें सांगून धाडून दिलां परते की मिटींग ही जी आसा ती कॅन्सल जाता आनी फक्त जी आसा मिटींग जी आसा आमच्या वांगडा वेंकटेश्वर ट्रान्सपोर्टरा वांगडा जावपाची आसा. आमी मिटींग अटेंड करपाक जेन्ना भितर गेले MPT ऑफिसान भितर वयतकूच आमकां अशें कळ्ळें की बाबा भितर तो हँडलिंग एजंट जो आसा दुसरो तो थंय बसलोलो आनी जी कंपनीन कंप्लेंट केल्या MPT तो कंपनीचो रिप्रेझेंटेटिव्ह थंय उपस्थित आसलेलो. आमी तेजे उपरांत भितर गेले कॉन्फरन्स रुमान चेअरमॅनाक मेळपाक. चेअरमॅनाक मेळ्ळे आमी आनी चेअरमॅनाक फर्स्ट क्वेश्चन म्हाका चेअरमॅनान हें विचारलें की तुमी डिस्पॅचीस कित्याक बंद केला, म्हाका कंप्लेंट रिसीव जाली. आनी चेअरमॅनाक म्हाजो हो रेकॉर्ड आसा आनी चेअरमॅनाक सगळे रेकॉर्ड दाखयला. टील 3 जुलै पर्यंत आमी डिस्पॅचीस तेंचे चालू दवरलेले आसा. आमी तेंचे डिस्पॅचीस बंद करूंक ना. आमी डिस्पॅचीस फक्त जेंचे 70 टन्स जो मटेरियल आसलेलो आउट ऑफ 50,000 टन्स तो फक्त आमी होल्ड करून दवरलेलो कित्याक आमचो पेमेंट तेंच्यांनी रिलीज करूंक नासलो. सो हे जे मीडिया जे येता ऑल मिसगायडेड और 100% मिसगायडेड. 100% मिसगायडेड. दे आर ट्रायंग टू डिफेम आवर MLA's image because our MLA is fighting for us. Well, the statement तुम्ही full इंचे press conference after this you can watch. But what is more important, one time in what we have known that Mormugaon port त्यांना trust आले आता association authority was generating 30% of the state GDP contributing. आयज कितें हालत आसा सगळ्यांक खबर आसा. हे जे माझे फाटल्यान लोक आसा all are crying, all are today standing behind the MLA saying MLA is protecting the business people and the local community and trying to help these people. But dusre baju je news येता दुसरी आसा. So all thing we will be also trying to get other side of the story. But today what happened exactly after this? आता 25-30 वर्सांनी ट्रान्सपोर्ट करता पण तशें चल्ला पळय तशें स्मूथली चल्ला. ही जे एलिगेशन घालता पळय संकल्पाचेर बी ती म्हाका दिसना हे रॉंग एलिगेशन. कित्याक हांव अजून ट्रान्सपोर्ट करता अजून पासून आमकां काय प्रॉब्लेम जाता. कित्या खातीर एलिगेशन येता? आतां सगळे पॉलिटिकल जाल्लेले आसा. MPT प्रायवेटायज करपाक सोदता सगळे तेंचे मोनोपोली चल्लेली आसा. वास्कोचो एक ट्रक ओनर आता जे कितें चल्लां जे कितें भितर चल्लां तेजे आयकून म्हाका अशें दिसता की आमी सगळे ट्रकवाले भायर पडपाचे आहा. ही MPT आनी तो ATM कोण आहा तो आनी ट्रान्सपोर्टरांक सांगता तुमचे गाडयो घेया म्हणून. ट्रान्सपोर्टर जर गाडयो घेवन जर धंदो करपाक गेला जाल्यार आमी कितें करपाचें? आमी खंय वचपाचें? हो कोळसो ही माती हे सगळे आमची फॅमिली आमची भुरगीं आनी आमी खाता. आनी हे भायले हो डेल्टा आतां हे जे इश्यू करता की आपले डेल्टाचे ओन व्हडले गाडयो आहा 10 टायराचे
ते गाडयो तेंचे पयलीं भायर उडोवपा जाय आनी लोकल बॉडी जी आसा लोकल ट्रान्सपोर्टर आहा लोकल टिप्परवाले आसा हेंची गाडयो तेंच्यांनी भितर घेवपा जाय आनी जर फाल्यां सकाळीं जर प्रायवेटायज कितें जाता जाल्यार आमचे कडेन दुसरो ऑप्शन ना रस्त्यार येवपाचें आनी सगळें बंद करून उडोवपाचें हें जर बंद करपाक जर एमपीटीक जर तशें जाय जाल्यार तेणें तें प्रायवेट करपाचें नाजाल्यार आमचें आयकून आमी लोकल आमची टिप्परी भितर चलपा जाय हे बायलांचे आहा ते काडून भायर उडोवपा जाय आनी हे डंपर आहा ते पयलीं भायर उडोवपा जाय comes in there ki many of the stevedores cargo handlers have left the port because of this. All the stevedores which were working from last 7-8 years are still working today. None of the stevedores have left the port, and there is no such truth in the news which has come in Times of India that because of the high-handedness few of the players have left it. So I totally deny it. All the players are still working and will continue to work. जो 10-11 नंबर जो प्रायवेटेशन जाय जाल्यार आमकां लोकल टिपरांक भरपूर प्रॉब्लेम जावपाचा कित्याक आतांच जेन्ना जे प्रायवेटेशन जायनासतना तेंच्यांनी 10-11 नंबराची बोटी लागता वेस्टर्ली जिप्सनाची जावं लायमस्टोनाची जावं आनी HBMची जी बोटी बीन लागता त्या 10 टायराची तेंची गाडी ज्यो घातलेल्या ते तीच हें करता मुवमेंट करता आनी जेन्ना रॅक लागता तेन्ना आमकां ते आफयता भितर आनी आफयता आमी मारता टिपी पण तेंच्या भितरूच तेंची 10 टायराची गाडी इनवॉल्व जाता आनी आमकां लोकलांक जे आहा ते कांयच काम मेळना कितें असल्याने आमकां भरपूर त्रास जाता फुडें आमी तांकां CMा कडेन वचून एश्युरन्स मागले आमी CMाक वचून एश्युरन्स दिले आमकां कित्याक आमकां तुमी सपोर्ट करतले म्हणून कितें पण आजुनूय काय तेंच्यांनी 10 टायराची गाडी काय काडूंक ना आमी CMा कडेन इतलेंच मागता कितें ती 10 टायराची ज्यो गाडी घातल्या भितर तेंच्यांनी काडच्यो आनी आमकां 6 टायरांच्यो ज्यो गाडी चलता तांकां काम दिवचें कितें कितें जो न्यूज येयला आनी कितें पळय ते हें जाला ते इट इज टोटली फॉल्स बिकॉज ज्या पर्यंत आमी हा द लोकल MLA स्टूड बाय अस he has taken us to CM 2 times, he has given a memorandum and तो जाता तितलो आमकां हेल्प करपाक सोदता तो जाता तितलो हांगा मागता की लोकल्सांक काम मेळो लोकल्सांक पण तशें जायना हांगा सो खंय ना खंय म्हाका दिसता की ते दिपोवपा खातीर आमच्या खातीर सम एलिगेशन्स मायट कम बिकॉज वी हॅव अ प्रूफ ऑल्सो ओवर हियर दिस इज गिव CMाक हे मेमोरेंडम दिल्ले 2 फावटी दिल्ले आमच्या कडेन आहा तेन्ना सुद्दां आमकां लोकल MLAच आमचो घेवन गेल्लो की लोकल्सांक काम मेळना हेंचें काम दुसरे ओडून घेता आणि सेम चालू आहा व्हडले गाडयो तेंच्यांनी भायल्यो गाडयो हाडून 10 टायराच्यो गाडयो हाडून तेंचें काम पळय लोकल्सांक मेळोंक जाय टिप्परवाले ते काम आयज भितर पोर्टान ते करता सो हें काम आमकां हें एक्चुअली आमचें काम सो आमच्या पोटार पांय धरून ते खंय तरी फुडें वचून आमचें काम घेवन बसला ते फुडें कितें म्हणटा तुमचें कितें म्हणटा आमचें इतलेंच डिमांड आहा की हे प्रायवेटायजेशन आतांच समज जेन्ना आतां हे जावन आमकां काम मेळना जाल्यार फाल्यां समज प्रायवेट प्लेयर कोणी भितर येयलो आनी प्रायवेटायजेशन जालें जाल्यार आमचें अस्तित्व कितें आसतलें वे वील वी स्टँड आतांच आमकां मेळना समज ते प्रायवेट जाले जाल्यार ते आमकां अशेंच काडटले बाहेर उडयतले वी डोंट हॅव एनीवेअर टू गो फुडें स्टेप कितें घेता तुमी सो आमी स्टेप घेता जाता तितले आमी लोकलांक आमी आमच्या MLA बरोबर रावतले आनी वील ट्राय टू ब्रिंग एज मच एज लोकल पीपल इनसायड एंड जाता तितलो पोर्ट आमी लोकलां अंडर दवरपाक सोदता पण अशी एलिगेशन आहा की हे पोर्टाचो ऑपरेशन भायल्याकूच दिता लोकल्साक भायर मारला सारकें या आय एम एग्रींग इन दॅट हांव सांगता न्हू जे आमचे ट्रान्सपोर्टेशन आहा जे लोकल हेचे ते हांवें सांगलें न्हू आतां तेंच्यान सगळ्यो भायल्यो गाडयो हाडा आपले कंपनीच्यो म्हणल्यार खंयच्यो भायल्यो गाडयो तेंची कंपनीच्यो तेंची कंपनी हांगा रेजिस्टर्ड कांय ना सो जे काम आमकां मेळपाक जाय ते तेंची सगळ्यो भायल्यो गाडयो येवन करता हांगा आतां कशें आहा सांगपाचें म्हणल्यार आतां आमी आमचे ग्रिव्हन्सेस घेवचे when we met our honorable MLA and we told him all the grievances whatever we had पळय आमची लायव्हलीहूड जी आसा आमची आयज टेकार पावलेली आसा हे खंय तरी MPT आयज हे जे प्रायवेटायज करपाक भायर सरलेले आसा तेंचो मेन हेतू कितें आसा हे प्रायवेटायज करून आमचे सारके जे बारीक बारीक बिझनेस करपी मनीस कोण आसा भितर हेजे भितर तांकां जेन्ना ते एक फावटी तेंच्या हातीन मेळटले ते एक शॉटान आमकां सगळ्यांक भायर मारपाक तांकां पावर आसतलो So we have that fear in our mind. So with that fear, we went to meet our MLA. We told him, आता कशें आसा, तांकां खंय तरी ते पर्टिक्युलर मनशाक सेफगार्ड करपाक लागून कितें तरी एक पिक्चर दुसरो दाखोवपाक लागून ते आमचे MLAक टार्गेट करूंक चिंतता हांगा म्हणून ते परत एकूच टॉपिकार हाडून मॅन पॉवर यूज करता आनी हे करता आतां म्हाज्या वांगडा खुबशे ट्रान्सपोर्टरूय आसा आनी अदर स्टेक होल्डरूय आसा हेंकां कोणाकूच तेंचो कसलोच त्रास ना वी टोटली डिनायड वॉट एवर एलिगेशन्स आर मेड ऑन आवर ऑनरेबल MLA. What is the actual story? केन्ना येयल्लो कार्गो? What are the allegations? जिप्सम कार्गो म्हणटा पळय
तेंच्यांनी न्यूजार अशें दिल्लें आसा की मे म्हयन्यान आनी जून म्हयन्यान येयल्लो कार्गो स्टील इट इज लायिंग इन द पोर्ट. आय हॅव गिवन यू द फिगर्स दॅट फर्स्ट शिपमेंट हॅड कम सी दिस फर्स्ट शिपमेंट ऑफ KK Enterprises had come in the month of May. मे म्हयन्यान तेंचो शिप आयिल्लो विच वॉज 32,232 टन्स क्वॉन्टिटीचो. आउट ऑफ वीच टील 29 जून आमी ऑलमोस्ट ऑल 98% कार्गो जो तेंचो आसलेलो आमी ऑलरेडी लिफ्ट केल्लो आसा. जेन्ना आमी तो कार्गो लिफ्ट केला तेजे उपरांत हो एलिगेशन कित्याक घालता की मुद्दाम तो कार्गो भितर होल्ड करून दवरलेलो आसा. आनी सेकंडली 1000 टन लेस देन 1000 टन जो तेजे भितरलो उरलेलो कार्गो आसा तो कार्गो एक्चुअली द इम्पोर्टर आनी जी रिस्पेक्टीव बायर कंपनी आसा तेंचे भितर कितें तरी तेंचो डिस्प्यूट आसलेलो. ते डिस्प्यूटाक लागून तेंच्यांनी तो कार्गो आमकां सांगलेलो सद्या तुमी तो ट्रान्सपोर्ट करनाका, आमचे कितें तरी सेटलमेंट चालू आसा. वन्स इट इज डन वी वील लेट यू नो, देन यू कॅन स्टार्ट द डिस्पॅचेस म्हणून आमकां इंटिमेशन दिलो. तेका लागून आमी ते बंद दवरलेले. सेकंड कंपनी जी आसा जे कंपनीन म्हाका अशें कळ्ळें की MPTन मेल धाडून कंप्लेंट केल्या की हांगा ट्रान्सपोर्टेशन जे आसा तेंचे मुद्दाम हाडून दवरलेले आसा. ते कंपनीचे सुद्दां तुमकां सांगता हांव एप्रील म्हयन्यान तेंची शीप येयल्ली 50,000 टनाची. 50,000 टना भितरलो जो कार्गो आसलेलो 40,000 टन जो आसलेलो बाय रेल्वेक ऑलरेडी तेंच्यांनी विदीन 1 मंथ्स टायम तेंच्यांनी ऑलरेडी ट्रान्सपोर्ट केल्लो आसा. हार्डली उरलेलो जो 10,000 टन कार्गो आसलेलो तो बाय रोड वचपाचो आसलेलो. That cargo also we have already transported. Out of that hardly 70 tons जो कार्गो आसा तो आमी होल्ड करून दवरलेलो आसा बिकॉज त्या पार्टीन आमकां परतून रिमाइंडर धाडून सुद्दां तेंच्यांनी आमकां पेमेंट करूंक ना. तुमकां जाय जाल्यार म्हजे कडेन ते मेल धाडलेले आसा ते सुद्दां हांव तुमकां दाखोवंक शकता की आमी तांकां मेल धाडला. आमचे जे टर्म्स एंड कंडिशन जे आसा ते आमी इवन हांवें हे चेअरमॅनाक सुद्दां सांगलेले. हे चेअरमॅनाक सांगून सुद्दां चेअरमॅनान आयज जी बायट तेणें जे आयज हे केल्लें आसा मिडियान जे रिपोर्ट दिल्ले आसा की इश्यू कांय नासलेलो, दोनूय पार्टीक आमी आपयला सेटलमेंट करून आमी ट्रान्सपोर्टेशन स्टार्ट केला विथ टायम एंड डेट मेन्शन करून दीस कसो आसलेलो ते सगळे तेणें सांगले. पण तेणी भितरले सट कितें आसा ते अजून पासून भायर काडूंक ना. म्हाका हेजे भितर दुबाव असो दिसता हेचे सट कित्याक भायर काडना हेच्या फाटल्यान कितें तरी हेतू तेंचो आसतलो. मायट बी ते पर्टिक्युलर जो स्टेक होल्डर आसा तेंचो जो पार्टी आसा जेका तेमी प्रायवेटायज करून दिवपाचे आसा मायट बी तेका सपोर्ट करपाक लागून हे मुद्दाम तेका तेजे जे कारस्थानी आसा लिपोवपाक लागून तेमी हे मायंड डायवर्ट करपाक लागून लोकांचे हे अशे कारस्थानी तेंचे चालू आसा. MPT चेअरमॅनाकूय मेळ्ळाशें न्यूज जाता. येस, yesterday we had gone to meet him. आमकां फर्स्ट ऑफ ऑल आमकां मॅसेज अशी आयिल्ली की सगळे ट्रान्सपोर्टराक आमी आपयला म्हणून. वेन आय गॉन टू मीट देम म्हाका थंय वयतकूच कळ्ळें की बाबा थंय कोणूच ट्रान्सपोर्टर ना. आय वॉज द ओनली ट्रान्सपोर्टर हू वॉज प्रेझेंटेड ओवर देयर. वेन आय इन्क्वायर्ड अबाउट दॅट आय केम टू नो दॅट ऑलरेडी 3 or 4 ट्रान्सपोर्टर which had come over there for the meeting, one of the official from the MPT had told them that meeting is already been cancelled. Only the person who has come from Venkateshwara Transport आम्ही त्याच्या वांगडा मिटींग घेतले तो मनीस हांगा आसूंक जाय. वेन आय एंटर्ड ते स्टोरी हांवें तुमकां सांगला कोण आसलेलो भितर. जेन्ना तुमी ट्रान्सपोर्टराची मिटींग आपयता फक्त ट्रान्सपोर्टर म्हणून आपयता ते जाग्यार हँडलिंग एजंटाचें काम कितें आसा म्हाका तेच कळूंक ना. तो मनीस थंय कित्याक आसलेलो कोण तो डेल्टाचो जो तेंचो मेन चीफ आसा हांगासरलो राघोबा खोतकर म्हणून तो थंय प्रेझेंटेड आसलेलो. डिस्प्यूट आमचे भितर जो आसलेलो ती इम्पोर्ट पार्टी आसा आनी हांव तेंचो ट्रान्सपोर्टर आसा आमचे भितर डिस्प्यूट आसलेलो. ते थर्ड मनशाचें कामूच नासलेलें थंय वेन तुमी ट्रान्सपोर्टाची मिटींग आपयला आनी आमकां विदावट गिवींग एनी इंटिमेशन ती मिटिंगाचो एजेंडा कितें आसता हे कितें आसता ते तरी आमकां सांगूंक जाय. 10 मिटींग दवरला 9:50 म्हाका फोन येता डेल्टा ऑफिसांतल्यान की अशी चेअरमॅनान मिटींग दवरलेली आसा अर्जंटली तुमी वचूंक जाय म्हणून. हांव कसो करून ते मिटींग अटेंड करपाक पावलो जाल्यार हे सगळे मुखारले जे आसा हांवें तुमच्या मुखार ऑलरेडी सांगलेले आसा. आनी पेमेंटाचो आमचो जो इश्यू आसा काल आमी डिस्पॅचेस स्टार्ट केला तेंचे अजून पासून आमकां पेमेंट त्या कंपनीन अजून दिवंक ना. अजून पासून आमची होल्ड करून दवरलेलो आसा. म्हाका अशें दिसता की हे जे पेमेंट होल्ड करून दवरून आमचें नांव पिड्ड्यार करून आमकां डिफेम करून म्हाका अशें दिसता की इजिली तांकां
तेंचे मनात अशें आसा फाल्यां ते प्रायवेटायज जालो जाल्यार आमकां इजिली काडून भायर तांकां उडोवपाक इजी जातलें म्हणून आमकां म्हणून मुद्दाम आतां हांव 1 न्हू 2 न्हू 4-5 कंपनींचें काम करता, कोणाची कसलेच कंप्लेंट ना आमचे कडसून. उलट पयलींचे जे कॉन्ट्रॅक्टर आसलेले तेजेकून आमचे परफॉर्मन्स बेस्ट आसा. वी आर गिवींग देम वॉट एवर सर्वीस वी आर गिवींग देम ऑन प्रायोरिटी. In cargo coming in the port, it is being kept on hold and transportation is not happening. सी आतां कार्गो जे ते सांगता जिप्समा बद्दल उलयता. हांवें जिप्समाचे तुमचे सांगलेले आसा ऑलरेडी की मे म्हयन्यान तेंची बोट येयल्ली, जून म्हयन्यान टील जून आमी ऑलमोस्ट ऑल 99% कार्गो तेंचो लिफ्ट केल्लो आसा म्हणून. हार्डली 70 टन आमी कित्याक फोल्ड केल्लो तेंचो, कित्याक ते आमकां पेमेंटूच दिनासलेले. आतां आमचे पेमेंटाक आतां कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतलो? ती पार्टी आसा मुंबयची. तो आमकां आमी फोन केलो जाल्यार आयज घालता, फाल्यां घालता, परवा घालता म्हणून दीस काडटा, पेमेंटूच दिना. आमकांय मुखार पेमेंट आसता, लोकांची पेमेंट करपाचें आसता. आमी खंय वचपाचें मागीर? ते आमी आमच्या ऑफिसान आमच्या देरा मुखार येवन बसून आमच्या वांगडा झगडलो जाल्यार आमी कितें करपाचें? So do you think that there is an atmosphere being created to remove you all out and to push somebody else in the picture? Exactly. And do you think MPD's role, bigger role in this? Yes, they are hand in gloves. See, when they call transporters for the meeting, how come that particular person comes over there to attend that meeting when it is for particularly for the transporters? अशें दिसता की मुद्दाम त्या मनशाक तेमी प्रमोट करता, ताका सपोर्ट करता, आउट ऑफ द वे वचून ताका सपोर्ट करता. मागीर कंप्लेंट्स म्हाजे एकट्याचे ना, सगळ्यांचे आसा. एक आनी प्रश्न आसा की तुमचो जो आतां हो जो मायंड गेम आसा हे परत न्यूजार घालप, परत तेजें नांव डिफेम करप, जेणे करून तो भिवन फाटीं सरूंक जाय, तेजेर प्रेशर येवपाक जाय, तेजेर प्रेशर हाडपाक चिंतता तेमी. हे रॉंग आसा, रॉंग इल टॅक्टीस आसा जे तेमी कॅरीड आउट केल्लेले आसा. फर्स्ट ऑफ ऑल कशें आसा, जी न्यूजार येयला की ट्रान्सपोर्ट होल्ड करून दवरलो आसा, वी आर द कन्सर्न ट्रान्सपोर्टर ऑफ द पर्टिक्युलर कार्गो. एमपीटीन कितें करूंक जाय आसलेलें, बिफोर टेकिंग इन टू द पब्लीक डोमेन आमच्या वांगडा एक मिटींग घेवंक जाय आसलेली, आमच्या वांगडा एक कन्फर्मेशन घेवंक जाय आसलेलो बाबा हे जे आसा सद्या आमकां कंप्लेंट मेळिल्ली आसा ही सारकी आसा की ना म्हणून. ते एमपीटीन करूंक ना. डायरेक्ट तेंच्यांनी कितें केलां, न्यूजार घालून देन आमकां मिटिंगेक आपयल्यात. आमकां आफ्टर मिटिंगेक आपूण फायदो कितें? आतां मिटींग घेतली ती घेतली, आयज परत तेंचो स्टेटमेंट आयला. आमी जे तेंच्या मुखार आमचे प्रश्न मांडलेले तेंचो खंयच उल्लेख तेंच्यांनी करूंक ना तेजे भितर. So game plan. Media news aid. You think you are claiming that it is a fabricated one? Yes, 100%. हेमंत, या तुम्ही एक ट्रान्सपोर्टर सो कितें सांगूंक सोदता? आयज उलोवपाचें म्हटल्यार सांगपाचें म्हटल्यार आयज एमपीटीचे ऑफिशियल जे आहा तेच डेल्टाक हेल्प करपाक लागला ओपनली. एजंट जाल्लेले हे सुद्दां म्हणपाक तुमी हे फाटीं सरपाचें ना. एमपीटी ऑफिशियल हांव नांव घेयना स्पेशली, कोण आनी खंयच्या कंपनीनी वचोन डायरेक्टले ते तेंच्या अगेन सांगपा लागता की डेल्टा क्रेनी हाडपाक लागला, हे हाडपाक लागला. पूण आयज जस्ट आतां आमी आयकपाक गेला की डेल्टा क्रेन हाडटा, बर्थ घेयना. क्रेन हाडली म्हणून बर्थ दिलो म्हणून मिनींग जायना एक्चुअली. पोर्ट ऑफिशियलांनी हे चिंतूंक जाय बाबा बाकीचे देखून स्टुअर्डर हात भितर काम करपाक. आयज इतले जुने स्टुअर्डर हात भितर इतले वर्सां काम केलां, डेल्टा येवन कितलींशीं वर्सां जालीं हांगा. सो आतां मोनोपॉली जाल्ली हांगा. मँगलोर देखून तेच जाल्ले आहा तेंच्यांनी. आयज मँगलोर मोनोपॉली गेली म्हणून तेंचेच जमलेले आहा थिंगा सगळे. ओके, थँक्यू. प्रायवेटायजेशन जालें जाल्यार तुमचो मुवमेंट कितें आसतलो? आमकां आनी ऑप्शन ना, आमकां रोडार बसचो पडटलो. आमचे दुसरो ऑप्शन आमचे कडेन कामूच ना. आमचे थोडे अशे आसा बारीक मनीस आसा तेंच्यांनी लोड काडून टिप्परी घेतलेली आसा, हे घेतलेले आसा, ते खंय वयतले? ते प्रायवेटायज जालो जाल्यार तेंचे इन्स्टॉलमेंट कोण भरतलो? तेंकां काम कसो मेळटलो? हे आपले मशीन हाडटले, आपले मशीन यूज करून आपुणूच काम करतले जाल्यार आमी खंय वचपाचें? मागीर आमकां ऑप्शनूच ना, रोडार येवन बसचो पडटलो. एजिटेशन करतले? हय, 110% एजिटेशन करचो पडटलो आमकां. येतले रस्ते